CCR TV, channel of God's love. A warm welcome to all our viewers on this episode of Activists of Goa. Today we bring to you a well-known social activist of Goa who has taken up several burning social issues which affect the common man in the state of Goa today. He is outspoken and will not mince any words to get his point across. He has led agitations against the bungalow that has come up at the heritage site in Old Goa and has also sat on hunger strike to highlight the people's demand for its demolition. He has contested the 2022 Goa Assembly elections as the CM face of the Aam Aadmi Party, but the electorate was not ready to propel him to the state level politics. Nevertheless, he is ambitious, he is intelligent, he is very much people oriented and has remained focused towards his goal. We welcome Advocate Amit Palekar, the young, dynamic and social activist who is vociferous on the field of social activism. Welcome to our studio, sir. Thank you. It's a pleasure having you here today, and let us bring a close interaction and let our viewers know who's Amit Palekar. Advocate Amit Palekar, can you tell our viewers actually when did this journey into social activism begin for you? Was it before you started your profession as a lawyer, or was it much before that? See, my family, my mother, my father, or be it my grandfather. My grandfather was known as Bappa in Mirse's village, and we had a small restaurant. It is still there, and a lot of people visit that. So social activism runs in our family, right from my grandfather to my mother to my father and to me. And thereafter, when we were in college or we were in school also, we used to be part of the social activities that my grandfather or my parents would take up. And then when I was doing law, and thereafter I joined JCs, then Rotary. I'm been the past president of Rotary Club of Panji Riviera, and we have worked alongside entire region of Goa in terms of orphanages, old age homes, be it be health or in all sectors which requires little bit of social help. So it's not about being being a lawyer has helped me in a lot of ways. After I became lawyer, there was ways and means to help the needy who would require legal advice. And I must tell you that in even today, there are about 50-60% which of the cases which I handle are pro bono, are free, and it always gives me happiness to be a part of people's life, because a lot of people, even though there is legal aid which is there, but then the quality of legal aid is not so great in Goa, and that's why people like us, we should intervene, and that is what we do. So social service has been part of my life right from the time I was in school, college, and then as a lawyer and as a Rotarian, and part of various NGOs that work throughout Goa. Okay, so then while you were a youngster, the surrounding at home inspired you with all these things, right? Absolutely. Helping out to people, reaching out to people, social activism, seeing your elders. Grandfather never let anybody from Mercedes go hungry. You could go to the restaurant and say, Bappa, maka bhaji jay poishe na. And maka azun लहानपणांसान याद आसा भाजी पाव दितालो आनी तो म्हणटालो बाबा शिरो व्हरिल्लो भुरग्याक तुज्या. No, it's a very famous cafe. आणि तेच न्ही also cafe tato family is also my family. It's my mother's parents. I see. So आमी नील्ला तांचे असले रेस्टॉरंट थंय तेंच असले. सो आख्खो गांव हिंदू क्रिस्तांव कोणीय आसूं पूण आमगेर घरांत आसताले आनी जेवपाक खावपाक आमी वांगडा आसताले. सो आमी ते ल्हानपणांसान पळयलां. Communal harmony, the social activism and being social, a social worker, not just activist, but helping people with various things. So it has been in the family, it's run in the family. We get inspired by it, and I inspired my 7-year-old child to actually get into helping people. It's being a social worker, not social activist. Right. There's a little difference between being a social worker and being a social activist. So activism comes a little ahead when you try to fight some things, but otherwise you must have that humanity and sympathy and empathy for people. I think that's what has to be built in every child by the parent, and that's what my parents, my grandparents
built into me, and that's why probably I have it and passing out into onto the next generation. Well, sir, now you are a very successful lawyer in the profession of law, and as far as social activism is also concerned, it consumes a lot of your time. How do you balance the two between your profession and the social activism? See, God has given us 24 hours, it's lots. In fact, 6 to 8 hours of sleep is what I still catch on by managing times. My life starts at 6:30 in the morning, and I go to bed at 12. And in between that 6.5 hours minus 24 hours, you have nearly about 17, 18 hours. It's lots of time. You can do profession, you can spend the time with your family. I still go to market to buy my vegetables, fruits and fish. I love to feel my fish and buy it myself. And you know, that's a very Goan thing for every Goankar. And Goan takes pride in that. Absolutely, you know, check out the eye, skin and the gills. Correct. And he so satisfy himself before he pays the price. Fish is fresh. And आता नुस्तेकार आमची गोंयकार आती ती जाण बाबा म्हणटा हें अन्ना काम Right. बरें. So That's that confidence level between the seller and the buyer. When I say this, look and feel of everything, I also get time to spend with my daughter. I make it a point at least on weekend to spend a lot of time with her on holiday. But social thing, I think it's a morning till evening affair. It's not just that you will find time and go on a particular day and do a lot of things. It's also about while you are practicing as a lawyer, while you are a politician, you should not be oblivious or ignore the fact that you are affecting lives of people in some form or the other, and that's where we come in. So I think time management is the only thing that we need to learn. There is lots of time in hand. It's just that you manage it rightly. आणि सगळ्या संवसारान जर तुका जर व्हील आसा जाल्यार देवान तुका 2 हात पांय दिला, तोंड दिला, तकली दिला, कॉम्बिनेशन कर आणि जाय तितलो टाइम टू स्पेंड खूप अचीव करूं येता लायफान. सर आता एक सांगा आमकां, एज अ सोशल एक्टिविस्ट, कॅन यू रिकॉल which has been the first major social issue that you handled and tasted success? See, you can single out one, like खूप केला, पण मेजर इश्यू आमी रोटरी क्लबा मार्फत जेन्ना आमी काम करताले जेन्ना सेकंड लॉकडावन, फर्स्ट लॉकडावनान आमी गोंयचे फर्स्ट 3 दीस गव्हर्मेंटान विदाउट एनी थॉट प्रोसेस लॉकडावन केल्लो. तेन्ना दुसरे दिसा आमी एटलिस्ट 5,000 लोकांक जेवण दिलें, food packet for next 15-20 days with all our money. That was food. Then came the second wave. Government आमी बॉब मारून सांगली गोंय बंद कर, वाडपाचें आहा. तेन्ना the oxygen fiasco started. And आमी closely monitor करताले, GMCंत आसताले. GMCन आमी nearly through our Rotary Club, Red Cross combine करून स्वता 185 beds घातल्यो. Super speciality block GMCचो आसा, भितर nearly 185 beds, that is 50% of bed capacity of that hospital. The beds were put up by my friends, all of us together. सगळे गोंयचे बरे बरे लोक एकठांय जाले, आमी स्वता पयशे हाडले आनी स्वता बेड हाडल्यो आनी स्वता बेड असेंबल केल्यो. ते करता आसतना आमी लोक मरता ते पळोवपाक लागले आनी ते पयले तेन्ना आमी इश्यू फायंड आउट केलो कित्याक लागून मरता. एंड दॅट इज वेन आय अप्रोच दी हायकोर्ट. हांवें स्वता एफिडेविट फायल केलें, इंटरव्हेन्शन पेटिशन फायल केलें आनी हायकोर्टान ताचे कॉग्निजन्स घेतले. आनी त्या कॉग्निजन्स घेता आसतना आय डोंट नो, गोंयकारांक पयली गोश्ट खबर ना की ते कॉग्निजन्स घेवपाक कारण सरकार न्हिदिल्लो लोक मरताले. आनी त्या टायमार एक मंत्री आशिल्ले, एक हेल्थ मिनिस्टर आशिल्लो, चीफ मिनिस्टर, हेल्थ मिनिस्टर वर फायटींग. They had a personal ego issue, and that was exposed. See, what was happening in GMC was exposed by me, and we brought it to the notice of the High Court. High Court intervened, आणि हळू death ratio कम जालो. आमी फायंड आउट केले डेथ कित्याक लागून जाता ते. And it was nothing to do with lack of oxygen. It was just government's apathy to look at people from humanitarian perspective. ते करता आसतना we worked with lot of societies. Even to the Pillar Society was working with me. So we bought a lot of concentrators together. We were giving it. We had flow meters, everything from. And then मागीर आमी रातची 4 पासून COVID service Goa group असलो. We were part of that. We used to monitor patients, and आमी 4 पासून हांव जागो आसतालो. Till 4:30 I used to be awake. Then my wife used to get up from 4:30 till next day. Monitoring morning the group, and whole day health center आमी especially Santa Cruz Chimbel ji health center asle, we were closely working with them and patients recoveries, and taking them to that was like a 24/7 service. Absolute 24/7 available to all the people in need. आमी एक म्हयन्याक भुरग्याक आमच्या एक्चुअली सेपरेट रुमान न्हिदयताली, कारण इतलेंच की आमकां लागून ताका कांय जावपाक जायना म्हणून. बट दॅट पॉयंट ऑफ टायम आय रियलायज दॅट that is I think biggest thing, because for me what happens is we touch life, we saved lives.
And ती blessing जी आयली पळय, according to me, that is one of the biggest success that we have ever achieved. As a family, as me, my wife, my child, all were cooperative. See, it's not just my effort. Yeah, it's it's a my team effort. wife Yeah. who was there besides me. It was the entire team of COVID Service Goa. And there was one Mr. Sardesai, advocate though. He was working with me, and then entire team of COVID Service Goa, lot of them. आणि ते करता आसतना आमच्या भुरग्यांनी आमकां हेल्प केलो. दे वर so much so that one day my child said, Papa, can I contribute to this? And she actually got her piggy bank to me and said, take this. एकटो आडसर घेवन येतालो आमकां केन्ना, ताका म्हणपालें ताका दिया, तो खूब म्हणपा लागलो, गरीब सो दिसता आपल्याक. म्हाका दिसता ताजे कडेन कांय ना. म्हणलें ना इट इज लायक दीस. वी हॅड टू एक्सप्लेन दॅट टू हर, दॅट हाव थिंग्स आर वर्किंग लायक दॅट. बट इट वॉज अ व्हेरी कलेक्टीव एफर्ट ऑफ ह्युमॅनिटी according to me, and one of the biggest achievement for that, and I can go on talking about it. सर, आतां दुसरे गोश्टीन पळयल्यार आमचें गोंय एक ल्हान प्रांत. आमची गोंयची लोकसंख्या म्हणल्यार उणी परी अबावट 16 lakhs. तर आमकां वेती पावलाक कितलेच सोशल एक्टिविस्ट दिसती पडटात आनी ते खंयचे ना खंयचो टॉपीक घेवन काम करतात. खरेंच काय आमच्या गोंयांक इतल्या सोशल एक्टिविस्टांची गरज आसा आयज? असो वेळ आयला की सोशल एक्टिविस्ट नासल्या बगर जायना? न्ही, कशें जालां तर तुमी फाटलीं 10-15 वर्सां जर सरकाराची वाटचाल पळयत जाल्यार सरकार लोकांच्या विरोधी डिसिजन घेत आसता. आतां social activism has also become business for some, but most of the social activists are doing something for Goa. So गोंयकारांचे गोंयकारपण राखून दवरपाक, गोंयकारांक राखपाक म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाचे फेलियर आफ्टर फेलियर्स जाता, ताका लागून खंय तरी सोशल एक्टिविस्ट आनी नंबर्स ऑफ सोशल एक्टिविस्ट आर इन्क्रिजींग. बिकॉज आज एक विशय आसा जो सरकाराक पडून गेल्लो ना, आनी ते जर जाग्यार हाडटलो जाल्यार खंय तरी सोशल एक्टिविजम जायच पडटा. आनी त्या खातीर गोंयांत जे सोशल एक्टिविजम जर वाडटा जाल्यार इट इज एब्सोल्युटली सरकाराचो फेलियर आनी पॉलिटिशियन्साचोय फेलियर म्हणटा हांव. कारण सरकाराचे घटक जे आयज जाल्या पळय, जे विरोधी बाकार निवडून आयिल्ले लोक आसा, जांकां लोकांनी विश्वास धरून विरोधी बाकांचेर निवडून हाडले की हे आमचें काम करतले, तेच आज पयशा खातीर, पावराच्या हावेसा खातीर आज दुसऱ्या रुलिंगाक जॉयन जाल्या. सो लोकांचो पॉलिटिशना वयलो विश्वास गेला. जे उरल्या ते आमचे पक्षाचे मनीस, एक आसा आजीचो आनी 3 काँग्रेसे उरल्या. आतां हे 7 कितें करपाक शकतले हांकां हांचेर लोकांचो विश्वास बसना. करता प्रयत्न सगळे, पूण ताका लागून लोकांक दिसता की आपूण खंय तरी रस्त्यार आयल्या शिवाय बदल घडचो ना. बदल घडटलो म्हणून लोक तयार जाता नवे नवे. आमकां सांगात, आतां इतले सोशल जागृताय आसतना, समाजीक जागृताय आसा, सोशल एक्टिविजम आसा, सोशल एक्टिविस्ट आसा, तर इतले आसून जे निर्णय सरकार घेता, जे धोरण सरकार आपणायता ते आनी सगळें तें लोकांचे आड वेता, खोशे आड वेता. जाल्यार हाचेर तुमचें मत कितें? कितें खातीर अशें घडटा? इज इट बिकॉज ऑफ वीक पॉलिटिकल ऑपोजिशन? वीक पॉलिटिकल ऑपोजिशन वीच इज एक्झिस्टिंग, इन्क्लुडींग आमचे आमदार जे आसा, तो आम आदमी पार्टीचे आमदार आसा, ते आपलें काम करत आसा, पूण खंय तरी लोक जबाबदार आसा. कारण तूं फाटले जे रेवल्युशन गोंयांत जालें, क्रांती गोंयांत जाली, ताजो जर सक्सेस जर पळयत जाल्यार ताका लोक भायर सरले म्हणून ते सक्सेस जाल्ले. आज सरकाराक दिसूंक लागला की कांयच जायना, लोकांक पडूंक गेल्लें ना. पीपल आर ऑब्लिवियस टू वॉट इज बींग इम्पोज्ड अपॉन देम, वॉट इज हॅपनिंग अराउंड देम. सो जितले तुमी पॉलिटिशनांक ब्लेम करता तितले आमी स्वताक ब्लेम करपा जाय. आज म्हादयचो विशय आसा, परवा जल क्रांती जाली लास्ट आयतारा दिसा. आमकांय फॅमिली आसा, पूण आमी गेले, खुबशे क्रांतिकारी थंय आयले, एक्टिविस्ट आयले, पूण गोंयकार येवना. उदक जेन्ना तुजें ना जातलें, आज पावस पडना, धरणां सुकल्या, एकूच बेसीन, WRD मिनिस्टर म्हणटा एकूच बेसिनान उदक आहा, खंयच्या? म्हादय. फाल्यां आसतलें ना. तेन्ना उदक सुकल्या उपरांत ग्रावंड लेवल वॉटर डिप्लीट जाला, आमचे बांय पिड्ड्यार जाल्या, अमावंट ऑफ डेवलपमेंट हेज स्पॉयल्ड एवरीथींग, पूण लोकांक खंयच पडून गेल्लें ना. हाका कितें म्हणपाचें? सो कशी क्रांती येवची पडटली? देवान परत जमनीर येवन सांगचें पडटलें, बाबा हें सगळें घडटा तें चूक, मातशें तरी भायर सरा, काय परत रगत दिवचें पडटलें देवान की लोकांक उठपा खातीर, की बाबा आपुणलेंच रगत दिल्यारूच तुमी उठटले काय म्हणून. सो पीपल हॅव टू रिसरेक्ट, नॉट एनी गॉड, नॉट एनीबडी एल्स. सो आय थिंक इट्स पीपल हू आर ऑब्लिवियस and their resurrection is needed today. And I am using the word resurrection because I know it has wide connotations. But when I say this, हांव काळजांतल्यान लोकांक सांगता,
गोंयचे जर तुमचे बरें जावपा जाय, तुमच्या भुरग्यांचो फुडार सांबाळपा जाय जाल्यार तुमी जागे जावचे पडटले. आनी तुमी जागे जायना जाल्यार केन्ना गोंय सोंपलें हें तुमकां समजचेंच ना. मागीर आमी खंय बसून कितली बोब मारल्या जाता. नाजाल्यार आमी एकूच चिंतपा जाय, घेवया पोर्चुगेज पासपोर्ट आनी भायर या म्हणून. पूण गोंय आमचें, आमी आमच्या मायक बायक हांगा आवय बापायक काका मामा मावशे जाणट्या लोकांक हांगा सोडून वेतात. कित्याक वता? पोटा खातीर. गोंयान जर हें सगळें तयार जालें जाय तें आमकां जाल्यार गोंयकार सोडून वचपाचो ना. आनी तें करतलो जाल्यार सरकाराचेर खंय तरी दबाव हाडचो पडटलो. आनी तें हाडटलो जाल्यार लोकांनी चिंतचें पडटलें. सगळें जाल्या उपरांत ज्या पॉलिटिशनांक ते आयज गायी मारतात ताकाच मतां मारता. कोविडा टायमार आमी पळयले लोक कितले बोबो मारताले. लोक मेले, घरचे लोक मेले, शेजारी मेले, आवय मेले, बापूय मेले, भाव भयणां भुरगे मेले. पूण मतां कोणा मारली? ज्या लोक ह्या गोश्टीक जबाबदार आसले तांकांच मारली. सो it is, you cannot separate social activism from politics. It's part of it. And why it is part of it? Because ultimately it is the politician whom you choose who legislates for you. Correct. कायदो ते हाडटले, तुज्या खातीर बऱ्यो गजाली ते हाडटले आनी तुज्या खातीर वायट गजाली तेच हाडटले. तेन्ना रायट मनीस निवडून दिवप is also a part of social activism, and that activism has to be present in every Goan. I hope Goa and Goans realize this part of it. सर, आतां एक सांगात, तुमी आतां सोशल एक्टिविस्ट ह्या नात्यान तुमकां प्रश्न करता. तुमी कितलेच आतां गोंयभर सोशल एक्टिविस्ट वेगवेगळे इश्यू घेतात आनी खऱ्यांनीच गंभीर इश्यू ते लोकां मरेन हाडटात, लोकांचो सपोर्ट घेतात, आवाज उठयतात, रस्त्यार येतात. पूण ह्या सगळ्या सोशल एक्टिविस्टांक आनी तांणी उठयल्ल्या विशयांचेर आमचो सरकार कितले गंभीरतायेन तांकां पळयता? जशें तुका हांवें आतां पयलींच सांगलां पळय तोच विशय आसा. तांकां दिसता की लोकांक पडून गेलें ना, देखून ते बेसर बरीच रावपाचें, कितें करपाचें. लोक आमकां मत मारतले, फायनली इलेक्शना दिसा आमी थोडे पयशे वाटया, थोडो सोरो घालया, थोडे चिकन वाटया आनी जिखून येवया. हेच चिंतता पॉलिटिशन दात चामडेचो जाला. जो पावरांत आसा ताजो तूं फाटल्या 15 वर्सां जर तो पावरान आसा किंवा 10 वर्सां पावरान आसा जाल्यार ताजो प्रोग्रेस तूं पळय, ताजे एसेट तूं पळय, ताजी स्टायल तूं पळय, ताजे कपडे तूं पळय, ताचो एटिट्यूड चेंज सगळ्यात बदलला. कारण he is sitting on a chariot and he is looking down upon you and he knows that I crush you and you will be happy with it. And that is the problem. I think the day you, me and everyone changes and says that we have to teach a lesson to these people, we have to bring in right people. Social activists कित्याक इलेक्शनां जिखना? बरें काम करपी कित्याक इलेक्शनां जिखना? पयशे नासता, पावर नासता, गुंडागिरी नासता. पॉलिटिशना कडेन पयशे आसता, पावर आसा, गुंडागिरी आसा, सगळें तो यूज करता. आनी ज्या मनशाच्या हातान पावर आसता तो बटन दामपाचो जावं ते वोट मारपाचो ते तो विसरता त्या टायमार. तो म्हणटा म्हजें काम जातलें, म्हज्या भुरग्याक कामां लायतलो, म्हाका 5,000 दिल्या कित्याक मारची न्ही? दीस इज द प्रॉब्लम वीथ गोवा. आनी हें बदलतलें जाल्यार एज आय सेड अगेन वी हॅव टू थिंक. आमी इंट्रोस्पेक्शन करचें पडटलें. आमकां एक सांगात, जेन्ना तुमी एक कसलोय सोशल इश्यू जो गोंयांक लागू जाता, म्हणूया डबल ट्रॅकिंग, म्हादई, डिफॉरेस्टेशन घेवन तुमी लोकां मुखार येतात, तेन्ना तुमकां सिटिजन्सांचो, नागरिकांचो सपोर्ट उक्तेपणी मेळटा, वॉलंटरी मेळटा, वो तांकां फोर्सार करचें पडटा, काम जॉइन अस, लेट्स ब्रिंग आउट द इश्यू ऑन लार्जर प्लॅटफॉर्म. अशें कितें खुबशे अजून गोंयकार शाणो जाला की ताका तरी गोंयकाराक खूब शाणो जावचो पडटलो. शाणो जावंक ना, अजून मेरेन जावंक ना. ना गोंयकाराक म्हाका दिसता कशें आनीक कितलें दुखोवंक जाय तें कळना म्हाका. म्हणल्यार इतलें तुमकां दुखता तरी जर तुमी शाणे जायना जाल्यार गॉड ब्लेस यू. बट तूं म्हणटा तशें दॅर 2 टायप्स ऑफ पीपल. आमी पयर एक सरकाराचेर एक कार्यक्रम केलो, टिफीन पे चर्चा म्हणून करतात. टिफीन पे चर्चा आनी तांचे जे ते जेवता पळय ते म्हाका दिसता सामान्य गोंयकाराक परवडपाचें ना. एक ताजेर टिका करची, एक सारकेस्टीक टिका करची म्हणून आमी एक प्रोग्राम केलो. गोंयच्यान 25 बायलां आयलीं डिफरंट तालुक्यांतल्यान, जाणटी भुरगीं मनांतल्यान आयलीं, कारण तांणी आपली व्यथा सांगली. देर वॉज वन लेडी वॉज 77 years old, एक्टिविस्ट. ते आमच्या थंय बसताले, ओल्ड गोंय बसताले म्हाज्या कुशीक. नेम इज गोल्डा. यू नो वेन यू से फोर्स, नो, शी वॉज नॉट फोर्स. वी जस्ट टोल्ड देम दीस इज द थिंग, कॅन यू कम एंड जॉइन अस. कारण हो जो प्रॉब्लेम आसा हो प्रत्येक सामान्य गोंयकाराचो. वा आमी जर तुमी आनी फुडें व्हरचना जाल्यार कोण व्हरतलो म्हणून. देर आर दीस टायप ऑफ पीपल. देर आर अदर टायप ऑफ पीपल ऑन संडे ऑर फ्रायडे यू कॉल देम,
कास कित्याक रे नाका रे आज बरे दनपारां जेवया नुस्तें खावन न्हिदया न्हिदून उरतलो ताका समजना की तो जितलो न्हिदतलो तितली ताज्या भुरग्यांक सरकार न्हिदयतलो तितले जी आज परिस्थिती गोंयांत आसा ती परिस्थिती अशी जातली की सरकार आज प्रत्येक गोंयकाराक न्हिदयतलो तेन्ना जायात जागे गोंयकारांनो जायात जागे नाजाल्यार गोंय बुडपाचें आहा. तुमकां अशें दिसता की हालीं जी सोशल एक्टिविजम चलता कांय कारणांक लागून लोक मुखार येवंक सोदिना कित्याक हालीं आमी एक ट्रेंड पळयला की सोशल एक्टिविस्टांचेर केसीस रजिस्टर जातात FIR फायल जातात देखून ते फाटीं सरतात काय कितें येवपाक उक्त्या मनान आनी लोकशायेक हें कितलें गंभीर वा कितलें बरें ही परिस्थिती. आयज आमी भारतभरान ट्रेंड पळयला आज जो सेंट्रल गव्हर्मेंटचो सरकार आसा आमी ED म्हणटा ते केन्ना नांवूच आयकूंक नासलें 5-6 वर्सां पयलीं सडनली CBI ED आनी इन्कम टॅक्स डिपार्टमेंट हे डिपार्टमेंट ते डिपार्टमेंट हेज बिकम लायक अ कॉमन एजन्सी वीच वील कम टू युअर हावस माय हावस who they would have never come to because we are very too small fries in the entire this of but आज ताजो वापर जाता पॉलिटिकल रिजन्सा खातीर एक्टिविजम सोंपोवपा खातीर पूण म्हाका दिसता खंयचेंय एक्टिविजम आनी रेवल्युशन जर तूं पळयत गोंय स्वतंत्र जालें कित्याक कारण कोणाक तरी काळजाक स्ट्रॉंग आसली आनी अशें काळजाक स्ट्रॉंग आशिल्ले खुबशे लोक आसा आमची पॉलिटिकल पार्टीज तूं आम आदमी पार्टी आमचे लिडर कितलेशेच भितर आसा बिना बाकीचें काम करता आसा उलयत आसा आमी उलयता आमकां येना थ्रेट्स आमकां थ्रेट्स येता आमकां ऑफर येता आमकां वेगवेगळ्या तरेन ल्युअर करपाक जाता खूब प्रयत्न चालू आसता म्हाकाय भुरगीं आसा हांवूय चिंत्ता केन्ना कितें म्हाका जर कितें केलें जाल्यार माय चायल्ड वॉट इज द फ्युचर बिकॉज सी वी आर ओनली लिवींग फॉर आवर फॅमिली समटायम्स वेन यू लूक बियॉन्ड दॅट एंड यू लूक बियॉन्ड ह्युमॅनिटी एज अ फॅमिली देन यू टेंड टू चेंज आनी अशे खुबशे एक्टिविस्ट आसा गोंयांत जे भिना कोणाक सो तुमकांय सोशल एक्टिविजम करतना थ्रेट्स आयल्या 100% मेसेजीस आयल्या अंडर प्रेशर पडला तुमी आमच्या धंद्यांचेर सुद्दां आयलेत पूण आमी भिले ना कारण आमी इलिगलिटीच करिना आमच्या प्रोफेशनार येता आमच्या वेगवेगळ्या तरेन वेगवेगळे तरेचे थ्रेट येता इट इज नॉट डायरेक्ट थ्रेट्स बट यू नो द थिंग्स कम इन टू यू अरे तुमकां धंदे करपाचे ना तुमकां काम करपाचें ना खूब गजाली आहा देन यू गेट लियर्ड तुका कितें जाय तें सांग वी कॅन गिव यू समथींग यू नो वीच इज बेनिफिशियल टू यू देर आर सो मेनी थिंग्स एंड वेज बाय वीच थ्रेट कॅन कम बट थ्रेट म्हणटा पळय संवसारान इवन देवाक भियेवपा जायना रिस्पेक्ट आसपा जाय आमी देवाकी रिस्पेक्ट दिता ज्या दिसा आमी देवाक भियोवपाक लागतले पळय तेन्ना देवाक रिस्पेक्ट करना देन इट इज आउट ऑफ फियर यू शूड फायट फियर्स वी हॅव फॉट इट एंड एवरी पॉलिटिशियन एवरी एक्टिविस्ट who thinks that he is going to do something for Goa, Goans or humanity should not have that fear in the mind. That fear should be wiped off. ज्या दिसा तुजी भिरांत गेली न्ही तूं फुडें सरपा लागतलो. सर आमकां एक सांगात if every social issue that's happening in the state of Goa has to be taken up by social activists and brought to the view of the government in power and all the wrongdoings that the government is perhaps undertaking, then what is the role of the opposition? सी ऑपोजिशन आपलो रोल करताच आज तूं जर पळयत कितले जाण उरले 7 जाण उरल्या तातले ते थोडे 2-3 जाणां ते तळ्यान मेळन करता पूण जे 7 जाण आसा पळय तातले जे उरल्या ते आपलो रोल करताच पूण कितें आसा ते आपलो रोल करता आसतना आमचेरूय एक जबाबदारी आसता कितें करपाची आज तूं पणजेची परिस्थिती घे सी द स्टेट ऑफ पणजी पणजेचो लोक सुशिक्षीत गांवांत वचनाका तूं तूं म्हणटलो गांवांतले लोक सुशिक्षीत ना पणजेचे लोक सुशिक्षीत पयशेकार सोशली व्हेरी वेल एस्टाब्लिश्ड आवाज काडटा पणजेन जे चडला तुजो आवाज काडटा 500-600 कोटी खंय पणजेचेर मोडल्या खंय मोडल्या तो काल स्टॅच्यू उबो केला पळय तो बाबडो गोंय निर्माण केला म्हणटा पळय लॉर्ड परशुराम ही इज द वन हू इज सपोज टू बी बिलीव्ड एज अ क्रिएटर ऑफ गोवा ही मस्ट बी सो अनहॅपी टू बी देर and see what is around him. कितें आसा सायडीन ह्या सायडीन करप्शन ह्या सायडीन कासिनो त्या सायडीन दोंगर कापल्यात ताणें केल्ली ही भूंय ताणें केल्लें निसर्ग आनी ताणें केल्लें गोंय आनी गोंयकार जर आज पॉलिटिशियन डिस्ट्रॉय करपाक लागला जाल्यार त्या रावण म्हणटा पळय तांणी ताका बांदला अशें म्हाका दिसता आनी तो बांदलो म्हणून जायना ताका तितलोच आदर दिवपाक जाय आज गोंयचो साहेब आसूं एका सायडीन आनी आमचो परशुराम आसूं खंय तरी एक गोंया खातीर जर राखण करपा खातीर जर ते आसा जाल्यार म्हाका दिसता तेच हे हांकां बूत शिकयतले आनी म्हाका तातूंत विश्वास आसा. सद्याक आतां तुमी खंयचो चड गंभीर असो समाजीक विशय हाताळटात?
ती दोन गजाली आसा. एक म्हणजे आमचें उदक जे गोंयचें ना करपाक सरकार फुडें चल्ला. बाय कर्नाटकाक तांणी ते लिबर्टीज आनी कन्सेंट दिवन वेगवेगळ्यो गोश्टी करपा खातीर दोळ्यान धूळ घालता लोकांच्या. आनी म्हाका दिसता तो एक गंभीर विशय, कारण उदक हे सगळ्यांकच जाय, निसर्गाकय जाय, आमकांय जाय. आनी गोंयच्या फुडारा खातीर जर नदी जर ती बंद जाली जाल्यार गोंय काबार जातलें. हो एक सारको गंभीर विशय आसा. दुसरो विशय जो आसा तो म्हारगायेचो. आमी म्हणटा की म्हारगाय खंय तरी कमी जावपा जाय. आज गोंयकार सामको 15,000 पगार 10-15,000 पगार आसा, तो कसो जगता तें म्हाका खबर ना. आनी तो आवाज कित्याक काडना हेंय म्हाका खबर ना. करप्शन ऑफ गव्हर्मेंट आमी एवरी लेवल ते एक्सपोज करीत आसा. आज इलेक्शन लागीं पावलें की सरकाराक जाग येता, आज संपर्क चल्ला, हें चल्ला, नाल्यार 4 वर्सां तुमी तोंडूच दाखयना, ही परिस्थिती आसा. सो हे सगळे विशय करून लोकांक जागृकताय हाडपाक जाय आनी ती जागृकताय हाडपाक आमी आमचो प्रयत्न करता. सुरू केला तुम्ही 100%. आणि तुमकां लोकां कडल्यान कसो प्रतिसाद मेळ्ळा? कारण म्हारगाय ही गिरेस्ताकूय हिट जाता आनी गरिबाकूय हिट जाता, जाल्यार तुमकां लोकां कडल्यान कसो प्रतिसाद मेळ्ळा? जशें हांवें की तुमकां लोक फक्त उलयतात म्हारगाय वाडल्या पगार पावना, इतलेंच चलता तें जेन्ना फुडें वता. जेन्ना तो जेवता पळय तेन्ना ताका सरकाराचो राग येता, मागीर तो न्हिदता. मागीर तो सांजचो उठ्ठा, मागीर च्या करता आसतना ताका म्हणटा अरे दूद कितलें म्हारग जाला जाणा तूं. मागीर तो सांजचो परत न्हिदता, मागीर जेवपाक उठ्ठा तो, आनी जेवल्या उपरांत परत न्हिदता. मागीर तो ब्रेकफास्टार परत सरकाराक गाई मारता. आनी मागीर ज्या दिसा इलेक्शन येता पळय ना म्हणटा आमचो मातसो तो, ताका मत मारया. ही परिस्थिती गोंयकाराची. ही सायकल चालू आहा. ही सायकल चालू आहा आनी ह्या सायकलीन तो जगतलो पूण ताजे भुरगे जगपाक पावचे ना. हें ताणें मतीन धरपाक जाय. आज कसली म्हारगाय ना. एज्युकेशन इज एक्सपेन्सीव. येस. गव्हर्मेंट स्कूल्स आर एज गूड एज बॅड. हांव सरकारी शाळेंत शिकिल्लो भुरगो, पूण आयज म्हज्या भुरग्याक सरकारी शाळेंत घालपाची कापास जात ना, कारण सरकारी शाळांची परिस्थिती ना. सरकार टिफीन पे चर्चा करता, वडे रोस आनी सगळें खाता, पूण स्कुलान सेल्फ हेल्प ग्रुपांक जी 15 रुपया दिता तातल्यान तो एक्सपेक्ट करता की न्युट्रिशनल व्हॅल्यू आसलेलो फूड भुरग्यांक दिवचें म्हणून. म्हाका दिसता आमच्या सरकारांत आमच्या मंत्र्यांनी बरोबर येवपा जाय आनी खंयच्याय साद्याशा एका रेस्टॉरंटार वचून पळोवपा जाय 15 रुपयान कितें मेळटा काय. बाजारान वच आनी 15 रुपयान तूं कितें दिवपाक शकता तें सांग. आज तेल बरें तेल जर आसत जाल्यार 200 रुपया वयर जाला. कसो संवसार मनीस करपाक शकता म्हाका कळना. सर आतां हांव तुमचें लक्ष न्ही ओल्ड गोवा विशीं व्हरता. ओल्ड गोवा हेरिटेज सायटाचेर जो बंगलो आसा बांदलेलो ताचें सद्याक प्रकरण खंय पावलां आनी लोकांची आनी सोशल एक्टिविस्ट जे आसात तांची जी मागणी आसात ती केन्ना मेरेन शाती पावतली अशें तुमकां दिसता? आनी कित्याक पावनात? हांवें जेन्ना उपोशण केलें 5 दीस, थर्ड डे एक ऑर्डर काडली आनी म्हाका मॅसेज धाडली आमी ऑर्डर काडल्या, तूं आतां कित्याक उठना? हांवें म्हणलें ना, तुमी म्हणलां तें फ्रॉड रिवोकेशनाची ऑर्डर TCPंतल्यान काडपा जाय. आतां इतलो व्हडलो लिगली कॉम्पिटंट एडवोकेट जनरल आसा, लिगल डिपार्टमेंट आसा, तो सरकार 5व्या दिसा फेस्त आहा दुसऱ्या दिसा म्हणून आनी माय हेल्थ वॉज डिटेरियोरेटिंग म्हणून 5व्या दिसा एक ऑर्डर काडटा रिवोकेशनाची, पण विदाउट शो कॉज नोटीस, एज इफ टू हेल्प दोज पीपल. इन द मीनवायल आमी बिकॉज दॅट ऑर्डर इज रिमूव्ड देन द लिगल प्रोसेस स्टार्ट. सो हांव उठ्ठा, आमी पंचायतीक मेळ्ळे, आमी पंचायत म्हळ्यार आमी वटेवर लिगल एक्शन वील टेक एज पर लॉ. म्हणलें परफेक्ट. आमी नोटीसूय काडली. ताज्या उपरांत पंचायतीन बाय फॉलोईंग ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ डेमोलिशन ऑर्डर काडली आफ्टर माय नोटीस एंड आफ्टर अदर एक्टिविस्ट ऑल्सो अप्रोच देम. ती तांणी डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन चॅलेंज केला. आमी तो इंटरवेन्शन घातला. देर आर सम अनदर 10-12 पीपल हू हॅव ऑल्सो फायल्ड इंटरवेन्शन. आय डोंट नो फ्रॉम वेर दे हॅव कम, बट दॅट ऑल्सो इज एडिंग टू डिले इन डिस्पोजींग ऑफ दॅट. पूण ज्या दिसा ही हियरिंगाक येता त्या दिसा डेप्युटी डायरेक्टर पंचायत, एडिशनल डायरेक्टर ऑफ पंचायत गायब. कितले मेरेन चलतलें? सरकार आज खंयच्यान ना खंयच्यान तरी तांकां हेल्प करता फाटल्या दारांतल्यान. आमी हें जावपाक दिवचें ना. आमी थंय ती डिफेंड करताच आनी आमी आतां डिसिजन घेतला की जर तें इंटरवेन्शन एप्लिकेशन रोखडें आर्ग्यू जायना आनी जर मेरिटाचेर केस सुरू जायना जाल्यार वील हॅव टू अप्रोच दी हायकोर्ट अगेन्स्ट द फॅक्ट दॅट सरकार खंय तरी भितरल्या भितर ऑथॉरिटीजांक यूज करून तांकां हेल्प करता. पूण म्हाका दिसता आमी विजिलंट आसा. तुमी आसात विजिलंट. कारण हालीं आमी पळयलां की
थोडे तरी खंयतर तरी तुमचे हाचेर दुर्लक्ष जालां तुमकां अशें दिसता ना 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 एवरी की हो प्रोसेस चालू आसा हो प्रोसेस चालू आसा देखून तुम्ही लिगल प्रोसेस जो इंडियेंत आसा तो आनी गोंयांत स्पेशली डिले जाता आनी इफ द ऑथॉरिटी वीच इज कॉज ज्युडिशियल इज गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी आनी गव्हर्मेंट जर त्या गोष्टीक सपोर्ट करता जाल्यार तातल्यान ते मुद्दाम डिले करता पूण तांकां कितें दिसता आमी टायर्ड जातले म्हणून एक दीस सोडून दितले म्हणून ना आमी सोडून दिवपाचे ना म्हणटच 5 दीस म्हाज्या लायफाचे हांवें दिल्या म्हाका हेल्थाक कितलो इफेक्ट ताजो जाल्लो पळय म्हाका खबर आहा सो आमी दिसता खंयच ते सोडून दिवचे आनी ती जी जाणटी बायल आमच्या कुशीक बसताली ती आमच्या बरोबर आसता आमी केन्नाय मेळटा आमी गजाली उलयता इवन आमी 4 दीस पयलीं सुद्दां मेळ्ळ्या सो एक तो विशय असो आसा एब्सोल्युटली इलिगल थिंग तुजें आनी म्हजें आसलेलें तेन्ना घर म्हणपाचें जस्ट बिकॉज इट बिलोंग्स टू अ पर्सन ऑफ अ पॉलिटिकल पार्टी ताका खंय तरी प्रोटेक्शन मेळटा आनी तें मेळटा आसतना म्हाका दिसता आयज एक विशय म्हाका सांगन दिसता की समवेर द रिलिजियस ऑर्गनायजेशन्स आर ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल कारण खंय तरी सरकारा बरोबर फोटो काडटा आसतना प्रत्येक रिलिजियस ऑर्गनायजेशन लिडर्सान एक गजाल जाणून घेवपाक जाय की यू आर द लिडर ऑफ द मासीस and that masses is fighting a cause and every time you meet the political bosses or political leaders of Goa make it known to them that you are ignoring this तो खंय तरी प्रेशर सगळ्यांनीच हाडचो पडटलो प्रत्येक गोंयकारान हाडचो पडटलो आय नो दिस इज गोइंग टू पोक लॉट ऑफ पीपल बट फॅक्ट इज अ फॅक्ट अँड शार्प वर्ड्स नीड्स टू बी यूज वेर इट नीड्स टू बी यूज हिपोक्रेसी म्हणटा पळय ती आमच्यान भलता आनी हिपोक्रेसी इज ऑल्सो इन द रिलिजियस ऑर्गनायजेशन्स and that is why I am saying don't be hypocrite. You are supposed to be servers of God, be it be Hindu organizations or be it be Catholic or any religious organization. When you are doing that, you are doing service to God, you are doing service to your people, to humanity. not lip service to politicians. So I think that has to change somewhere and these are harsh words to be used and I will use them if it is to be done. बिकॉज हिपोक्रेसी खंय तरी अटॅक करची पडटली सरकाराक खंय तरी अटॅक करचो पडटलो आनी प्रेशर हाडचो पडटलो तुमी कांय रॉंग मागना तुमी इलिगल गोश्ट डॅमोलिश कर म्हणून मागता कित्याक भिवपाक जाय देव आसा न्ही गोंयचो साहेब आसा आतां आफ्टर हॅविंग सेड ऑल दीस एकूच तुमकां प्रश्न करता हांव नॉट ओन्ली एज अ सोशल एक्टिविस्ट बट एज अ लिगल ऑफिसर ह्या प्रकरणाचो शेवट जातलो की ना शेवटाक येतलो की ना एंड टू अ सक्सेसफूल टू द डेमोलिशन जातले आमी हांगाच बसून ह्या गोश्टीर उलयतले डेमोलिशन जाल्या शिवाय आमी घरा वचचे ना कोणी कितेंय सांगू तुमी सामके फर्म आसा आमी जे कोण एसोसिएटेड आसले पळय त्या इशूचेर ते सगळे फर्म आसा कांय लोक देर आर सी वॉट हॅपन्स इज आय फील राजकारण आनी डिवायड एंड रूल पॉलिसी ब्रिटिशांनी आमचे राज्य कशें केलें डिवायड आनी रूल जे कोण आमचे एनिमीज आसले ते भितर सरून डिवायड करून रूल करपाक लागले ते खंय तरी हांगाय मदीं जाल्लें पण आय थिंक नाव दोज आर एक्चुअली एसोसिएटेड विथ द कॉज आर व्हेरी फर्म दे रियलायज द थिंग आमी ते कशें सोडपाचें ना म्हाका दिसता देवाचो आमचेर आशिर्वाद आसा यू आर कॉन्फिडंट अबाउट 110% कॉन्फिडंट एंड यू कॅन आय विल से इट विथ कॉन्फिडन्स दॅट वी वील नॉट रेस्ट टील इट इज डेमोलिश्ड कोणी कितेंय सांगू कारण कित्याक तो कॉमन मॅनाच्या मनान असो एक विचार आयलो कितें जाता कितें खातीर इतलें अडकून उरलां केन्ना हाचो शेवट जातलो रुलींग केन्ना येतले रुलींग गव्हर्मेंट सपोर्ट करता त्या गजालीक गव्हर्मेंट सपोर्ट नासलेले येन्ना ते डेमोलिश जातले आसले पूण कितलो करतलो आमी थकचे ना आमी थांबचे ना आनी आमच्या बरोबर जे लोक आसा तेय थांबचे ना आनी कोणीय थांबो हांव थांबचो ना सो भिवपाची गरज ना सीएमाचीच लँग्वेज वापरता भिवपाची गरज ताका आसा जाणें तें इलिगल काम केलां पळय ताका एक सोशल एक्टिविस्ट ह्या नात्यान आयज तुमच्या मुखार व्हडलो प्रश्न खंयचो ओर व्हडलें आव्हान खंयचें इज इट टू कन्विन्स द पीपल ऑफ गोवा to rally behind the social cause, or is it a challenge to convince the government that is in power to change the decision that they have taken or the policy that they are implementing, which is going against the will of the people? Jadisa, the day which is the biggest challenge for you? The biggest challenge is to convince people not to rally behind but rally with the cause which is theirs. The government and any ruler will bow down to the right kind of political activism which people can bring in. लोक म्हणटा तो सुप्रीम लोकांचो पावर सुप्रीम पण ज्या दिसा प्रत्येक नागरिकाक आपलो पावर कळून येता पळय त्या दिसा बदल घडटलो नाजाल्यार सरकाराक कन्विन्स करपाक फक्त कोर्ट आसतात if there is something which is being done illegal then you have to only approach court but it's a legal battle which can be dragged on
पूण ज्या दिसा लोक रस्त्यार येता, ज्या दिसा लोक सांगता की हें बदल जाय आनी आमी ताजेर प्रेशर हाडटले आनी तें जातलें, जाल्यार सरकार नमपाकूच जाय, पूण लोकांक जागे जावचें पडटलें. एक्टिविस्ट कॅन डू ओन्ली दीस मच, बट इफ पीपल कॅन डू अ लॉट. ज्या दिसा लोक खरेंच मनांतल्यान भायर सरतले, आपल्या काळजांतल्यान भितर सरून एक सरकार विरोध करपाक लागतले, त्या दिसा सगळें बदलपाक लागतलें. Sir, has social activism in any way given a boost to your political career so that you can take a plunge into state politics? म्हाका दिसना. सी कशें आसा, आमी सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन कनेक्टेड आशिल्ले. पॉलिटिकली आय वॉज व्हेरी एक्टीव. माय मदर वॉज पार्ट ऑफ BJP फॉर 27 years. हांव 25 वर्सां आमी एज वॉलंटियर्स आमी काम करताले. केन्ना कसलें एक्सपेक्टेशन ना, कितें ना. ज्या दिसा आमकां दिसूंक लागलें की हें सरकार जें करता तें रॉंग म्हणून, त्या दिसा आमी खूबदां सांगपाचो प्रयत्न केलो की आमकां हें पटना, आमी हें आमचे प्रिंसिपल्स न्ही, हें सगळें रॉंग. 25 वर्सांची BJP आनी आतांची BJP हातूंत भितर खूब फरक आसा म्हणून. जेन्ना तें पटना जालें तेन्ना आमी पार्टींतल्यान भायर सरले. तो पर्यंत पॉलिटिक्सान कांयच इंट्रस्टूच नासलो. आमी आमचें काम करत आसले. आय वॉज ऑलवेज नोन एज अ व्हेरी गुड लॉयर इन गोवा. नॉट दॅट आय एम सेल्फ प्रेजिंग माय सेल्फ, बट तुमी गुगलार सुद्दां एक घाले जाल्यार यू पुट बेस्ट लॉयर इन गोवा म्हणजे नांव येता. आमी केन्ना घालूं ना, तें लोकांनी सांगलां. सो म्हाका दिसना की सोशल वर्क ऑर पॉलिटिक्स ऑर सोशल वर्क हॅज हेल्प मी इन पॉलिटिक्स. म्हाका 3 म्हयने मेळ्ळे इलेक्शना जेन्ना हांव लढलो. 3 म्हयन्या भितर वॉट आय कूड अचीव इन सांताक्रूज इज लॉट्स, बिकॉज सांताक्रूज हॅज ऑलवेज बीन अ हार्डकोर वोटर फॉर काँग्रेस. पूण आज अशी परिस्थिती जाल्या ज्या काँग्रेस आमदाराक तांणी निवडून दिलो तो BJPन केलो. सो लोकांक परतूय कळून आयला की हें फाटलोय तेंच केल्लें. सो आज तरी म्हाका दिसता खंय तरी लोकांक कळटा आसतलें की आमी एक चूक केल्या म्हणून. आनी आमचो एकूच हेतू आसा, लोकांचें बरें करपाचें. देवान दिल्लें आमकां सगळें आसा. वी कॅन डू सोशल सर्वीस अदरवायज ऑल्सो, बट वेन यू आर इन पावर यू बिकम अ लार्जर वॉयस फॉर पीपल ऑफ गोवा. यू आर एक्चुअली हर्ड बाय द गव्हर्मेंट. दे आर फोर्स्ड टू हियर यू. हांगा आमकां इग्नोर करपाक तांकां कांय फरक पडना. आज जर सरकार म्हाका खंय तरी भिता जाल्यार आमी सत्य उलयता म्हणून भिता. आमी तांचे जी फकाणां चल्ल्या, जी तांची फटिंगपणां चल्ल्या, जें करप्शन चल्लें तें उगड करतलें म्हणून भिता. So, getting into active politics like this at the state level has not diluted or impacted your social activism? ना, 2 गजाली आसा. सोशल एक्टिविजम खंयच कमी जायना, पूण देर आर पीपल हू आर एफिलिएटेड टू पार्टीज. समटायम्स दे डोंट वॉन्ट टू एसोसिएट विथ यू बिकॉज यू आर ऑफ अ पॉलिटिकल पार्टी. Okay. Which is bad. That is a disadvantage? That is a little disadvantage. Some people talk about you not even knowing you. Some people write bad about you, think bad about you, say things about you, not even knowing that we are humans and we can also get hurt. It feels so bad when people make personal comments on social media. कित्याक आसा, आमी पॉलिटिक्सान तशें हार्डकोर नासल्या कारण आमची कातडी दाट ना. So when we read certain comments on some things, you know, by certain political cronies or certain fake profiles, and particularly of one political party, they will get very abusive on social media. केन्ना केन्ना हांव तें आतां वाचपाचें बंद केलें. म्हाका कोणी सांगलें एका बऱ्या पॉलिटिशनाक तें वाचनाका म्हणपाक लागलो, तें सगळें फटींग आसता. हांव म्हणलें पूण कित्याक अशें? म्हाका केन्ना मेळ्ळा तो मनीस जो म्हाका गाळी मारता, जावं म्हाका कितें हें करता. आमी काम कितें केलां तें पळयलां तांणी, आमी कितले जीव वाचयले तें पळयल्यात तांणी, ना न्ही. मागीर कित्याक अशें उलयता? सो आय थिंक यू नो politics is considered as bad by people of Goa. We need to change that notion. We are not bad. आज आमचो NG बाबा आसा जावं क्रूज आसा, they are nice people. They want to do something for society. आपले पयशे मोडटा. आणि फर्स्ट टाइम पॉलिटिशियन फर्स्ट टाइम पॉलिटिशियन आपले पयशे मोडटा, पोदरचे पयशे मोडटा, टायम मोडटा, दीस रात काम करता, केन्ना न्हिदता केन्ना उठता कोणा खबर ना. आमी केन्ना न्हिदता आमी कोणा खबर ना, पूण आमी काम करता. आमकां एक उमेद आसा लोकां खातीर करपाची. So I think that should change. Politics is not bad. It's a politicians who are certain politicians who are bad. Having said that politics is not bad, do you have ambitions of moving to the politics at the central level? See, God has ways and means. We know that God has defined a destiny for you. I never knew parliamentary elections around the corner. Do you have any ambitions? आमकां ना. कितें आसा, no aspiration. आमी खंय तरी उडी मारून रॉंग जाग्यार उडी मारून रॉंग मनशाक जिखून दिवपाक आमकां तें पटना. इफ नीड बी, इफ पीपल ऑफ गोवा वॉन्ट मी टू बी समवेअर in their life in Goa or in the national politics, maybe I will reach there. Our work continues. आमचे काम आमी चालूच दवरतले, आमचे एक्टिविजम आमी चालू दवरतले, आमचे सोशल वर्क आमी चालूच दवरतले, आनी तातल्यान जर पॉलिटिकल आमचे खंय तरी प्रोग्रेस जालो जाल्यार आय कॅन बॅट यू वन थिंग इज दॅट विल ओन्ली हेल्प पीपल ऑफ गोवा.
and I will do whatever I can, what it takes to help people of Goa. सर आमचो टायम सामको सोंपला पूण एक प्रश्न केल्या वेरेत हांव ही चॅट सोंपोवचो ना आनी तो प्रश्न म्हणल्यार केन्नाय फुडाराक नशिबान तुमकां CMच्या खुर्चेर पावपाक संदी मेवली जाल्यार काळजाचेर हात दवरून सांगा गोंया खातीर आनी गोंयकारां खातीर पयले 3 विशय तूं खंयचे हाताळटलो जे सामके तुकाय लागतात आनी आमच्या गोंयकारांकूय लागतात. कारण एका काळात तुमचे CM फेस म्हणून तुमी आयिल्ले आम आदमी पार्टी. 3 गजाली. पयलो, एक प्रत्येक गोंयकार जो गोंयांत आपल्या आवयक बापायक सोडून लंडन जावं युरोपाक कामाक गेला ताका परतो गोंयांत कसो हाडपाक जाय जाल्यार एक इंडस्ट्रियल पॉलिसी करून बऱ्यो इंडस्ट्रीन हाडून ताका सांगपाचें बाबा पळय तूं 50 जोड हांगा 30 जोड पूण मायपाच्या कुशीक आसतलो ताका गोंयांत हाडपाचो. फर्स्ट, फायट करप्शन जें गोंयांत आज पसरलां, आज सामान्य मनीस जगपाक शकना. एज अ लॉयर आय टेल यू, एक तूं सादो प्लॉट घेतलो जाल्यार तुका अफोर्ड करपाक जायना, कारण रायट फ्रॉम द स्टेज ऑफ रजिस्ट्रेशन टील तुजी सनद आनी कन्स्ट्रक्शन लायसन्साचो प्रायस टॅग लागला, जायना, कॅपेसिटी ना. तिसरी म्हणल्यार म्हारगाय. ज्या तरेन आमी खुबशें कितें करपाक शकता, डेव्हलपमेंट आनी कितें आसा तो बॅलन्स करून कशें गोंय आनी गोंयकारपण राखप हें इम्पॉर्टंट. आमी तें न्ही दक्षिण गोंय सावथ गोंयच्या लोकां कडल्यान खुबशें शिकपाचें आहा. आपलो गांव कसो राखप, आपलो वाडो कसो राखप हें तांचे कडल्यान शिकपाक जाय. ते खंय तरी वयर वयर पावता तशें तशें चुकता आनी मोडटा, कारण पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्स इज लॉट्स. मायंड इज देर बट इन्फ्लुएन्स इज लॉट. देर पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्स जायना पूण लोक आपल्या मतीन चिंतता. ह्यो 3 गजाली जर करीत न्ही, गोंय जें आमचें इतलें सुंदर आसा, गोंय जें आमचें इतले गोंयचे लोक इतले सुंदर आसा पळय ते तशेंच राखून आमी दवरपाक शकतले आनी शक्य आसा. आनी म्हाका दिसता आज परशुरामान परत जल्म घेतलो गोंयांत. पुतळ्याच्या रुपान आज लॉर्ड परशुराम हे इज रिबॉर्न इन गोवा and I am sure he will bring in that change. While these politicians constructed that statue there, they did not realize and that it is rebirth of Lord Parshuram who created this Goa, who is protector of Goa along with आमचो गोंयचो साहेब. हे सगळे एकठांय जातले, गोंय वाचयतले आनी गोंय वाचयतले जाल्यार आमी खंय तरी तातूंत भितर एक हातभार लावचो पडटलो. गोंय बदलतले, गोंयकार बदलतलो, खंयच डावट ना. I think you have hit the nail on the head with your reply and we wish you all the very best. Thank you. तो हे जावन असलेत एडवोकेट आनी सोशल एक्टिविस्ट अमित पालेकर. जायतेच कांय गोश्टींचेर, जायत्याच प्रश्नाचेर तांणी काळजांतल्यान आपले विचार मांडल्यात आनी गोंय कशें आसचें, आमचो गोंयकारांचो आमचें मन कितें आसचें, कशे भाशेन आमी गोंय सांबाळचें हाचेर तांणी आपलें मन उक्तेपणी आयज आमचे सरळ दवरलां. तर तुम्ही पळयत रावात तुमची आवडीची कार्यावळ आणि तुमचें आवडीचें चॅनल द CCR TV चॅनल. थँक्यू.